रूरल मेडिकल डिस्पेन्सरी माशे हे आमचे डिस्पेन्सरी आसा हांगा आनीक ताचो टायमींग तुमकां दाखयता। हांव आसा रुरल मेडिकल डिस्पेन्सरी माशें। डायरेक्टर ऑफ हेल्थ सर्वीस हाणें ही डिस्पेन्सरी लोकांच्या सुविधा खातीर घातली, पूण आज जालां कितें तुमकां खबर आसा, सरकारान हालीं एक नवो कायदो काडला आनी त्या कायद्या अनुसार होमिओपॅथीक आनी आयुर्वेदीक जे डॉक्टर आसात ताणें इंजेक्शन मारपाक जायना, कांय एलोपॅथीक गुळी दिवपाक जायना म्हूण हाजो असर आमच्या गांवांत पडलो। आनीक ताका लागून लोक आतां कितें जालां, गांवांत डॉक्टर ना म्हणून हांगा येता। आतां आमी पयलीं हांगा उबे रावले, हांगासर 3:30 उबे रावल्ले जाल्यार कोणूच ना हांगा। आनी असो डॉक्टराचो टायमींग आसा सकाळची 9 ते 1 आनीक 2 ते 4:30, जाल्यार हांगा डॉक्टर दनपारचोच वता आनी सांजचो उरना। जाल्यार हांव एक विनंती करता, खास करून सरकारा कडेन, तशें हेल्थ मिनिस्टरा कडेन, की तशेंच आमचे हांगाचे डिस्ट्रिक्ट हे आसा अधिकारी आसा ताणें हांगा एक आमकां एक सुविधा दिवची आनीक एक फूल फ्लेज डॉक्टर दिवचो, कारण लोकांक खूब त्रास जाता। लोकांक हांगच्यान चावडून वचचें लगभग 10 किलोमिटर 10-12 किलोमिटर वयचें पडटा। ती हे मातशें कमी करपा लागून एक विनंती करता, तुमी आमकां एक फूल फ्लेज डॉक्टर दिवचो। आता डॉक्टराचो टायमींग आसा पळय 9 ते 1 आनी 2 ते 4:30 आनी 4:30 जावन 5 मिनटांनी आयलो जाल्यार दोतोर कितें म्हणटा, ना आतां तें बंद जालें, 4:30 जावन गेली म्हूण। पूण तुमी 1 वतात आनी सांजचे ओपन करनात जाल्यार हाचेर कारवाय जावपा जाय तुमकां। निश्चिंत रुपान हाचेर कारवाय जावंक जाय, कारण कितें आतां चोय, आज लोकांचें आरोग्य म्हणजे खूब वायट जाल्लें आसा। आनी आतां तुमकां सगळ्यांक कळ्ळें, काणकोण तालुक्याच्या लोलये पोळे हांगा सरकारान एक डिस्पेन्सरी ओपन केल्ली, कारण ही लोलये एरिया जी आसा ती व्हडली एरिया आसा आनी लोकांक प्रॉब्लेम जावपा नाका म्हण। सोमाराक आयुर्वेदीक डॉक्टर येता आनीक बुधवार आनीक शेनवार एलोपॅथीक डॉक्टर येता। पूण हांगा प्रॉब्लेम कितें जाला की हांगा तांचो टायमींग आसा तो एलोपॅथीक डॉक्टराचो 9 ते 1 आनीक सांजचे 2 ते 4:30। पूण हे डॉक्टर चड अशे सकाळीं 9 ते 1 रावतात आनी सांजचे हांगा बंद उरिल्ल्या कारणान खुबशे जाणटे लोकांचे हाल जातात। तर आतां कितें जालां, काही लोकांचे जे भुरगे आशिल्ले ते विदेशांत गेल्ल्या कारणान घरा कडेन चड असो कोण ना आनी हांगा लागीं आसलेल्या कारणान लोकांक चुकून हांगा येवन वचपाक बऱ्या पडटालें। आतां होमिओपॅथीक आनीक आयुर्वेदीक डॉक्टरांक इंजेक्शन मारपाक गुळी दिवपाक रायट नाशिल्ल्या कारणान काणकोणाक खुबश्या डॉक्टरांचेर पयर FDA कारवाई केल्ल्यान आतां हे डॉक्टर प्रॅक्टीस करूंक शकनात। आनी ताका लागून गांवच्या लोकांक प्रॉब्लेम कितें जाला की हांगच्यान चेकअपाक वतले जाल्यार काणकोण हॉस्पिटलान वचपाक जाय आनी काणकोण हांगच्यान जवळ जवळ 8 ते 10 किलोमिटर पयस पडटा आनीक घरा कडेन भुरगे कोण नाशिल्ल्यान जाणटे मनशां हाल बेहाल जातात। त्याच बरोबर हांगा सकाळ फुडें आयल्यारूच डॉक्टर मेळटा, तो आमगेले बुधवार आनी शेनवार सांजचे कोण मेळनात। ताका लागून जाता जाल्यार फुल आठवडो डॉक्टर दवरचो। समज शक्य ना जाल्यार बुधवार आनीक शेनवारचो डॉक्टर येता तो फुल टायम उरचो, कारण डॉक्टराची मनमानी जी चल्ल्या ती खंय तरी हांगा स्टॉप करची म्हूण लोकांनी डिमांड केला। कारण हाजे पयलीं हें चलतालें आनी ताका लागून पब्लीक ओगी रावली। कित्याक तर आमकां काणकोणाक खुबशे डॉक्टर आशिल्ले, पूण आतां ह्या डॉक्टराचेर बंदी आयिल्ल्या कारणान आमकां आतां डॉक्टर आसल्या कारणान सरकारान ताबडतोब लक्ष घालन ह्या डॉक्टरांक डायरेक्शन दिवचें की तुमी जो टायमींग आसा सकाळीं 9 ते 1 2 ते 4:30 तो पाळचो आनीक लोकांक राहत दिवची। कारण जो कोण बरो जाता ताका ते अकस्मात बरो जाता, ताका पयलीं कळना की आपूण बरो जावपा आसा म्हूण कळना, अकस्मात कितें तरी जाता आनी डॉक्टर जर ना जाल्यार तो मनीस मरपाक शकता। ताका लागून आतां लोक डिमांड करतात आनी जातले बेगीन आमचे गोंयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत सरान लक्ष घालून हे मातशें मेंटेन कशें अशें पब्लीक आतां डिमांड करतात। इन गोवा खातीर दुशांत प्रभुगांवकार, काणकोण।